आज 3 ल्हान ल्हान मोतयां तुमच्या वांटूक आनी कशी व्हरता आनी ती मोतयां म्हणून सांगल्यार आगमेंत दूंप बेजार केल्लें मीठ चबारंगूच आसा आगमेंत म्हणून सांगल्यार पवित्र केल्लें उदक आनी तें आमकां उपयोग पडटा थोडी आमी चिंता आगमेंत घराचें फावंडेशन करता आसतना घर बांदून उक्तावण करता आसतना घर बेजमेंत करता आसतना तितले उपाय केला पुरो म्हणून पूण हें पवित्र केलें उदक तिकेश आमी पाटी अशें पवित्र पुस्तकांत थंयसर अशें आसा की देवान संवसार आसता आसतना पवित्र आत्मो ताचेर ताणें देवान संवसार आसता आसतना ताणें उदक रचलें आनी पवित्र आत्मो ताचेर वचतालो उदकाचे वयर आसलो दुसरें म्हणून सांगल्यार देवान मोइजेक देवान सांगलें काड तुजी बेटकाठी आनी मार तुज्या लोकांक पिवंक उदक दी आनी ताणें तशेंच केलें ताची बेतकाठी काडली खडपाक मारली खडपांतलें उदक आयिल्लें आमी जाणा आनी आज आमी म्हणटा खडपांत आयिल्लें उदक बरें उदक तिसरें सांगात म्हणून सांगल्यार आमी नवे तेस्तामेंत घेवया जो बावतीस्त जॉर्दान न्हंयत उदक वाडोवन आसलें त्या तेंपार त्या उदकांतल्यान स्नान दितलो आनी पाताकडा जिवीत बदला म्हणटलो हे उदक निमाणें जेजू आपुणूच तो स्नान काण घेवन ती न्हंय आज पवित्र न्हंय कशी जावं पावला आनी थंयसर सबारण आजुनूय पवित्र स्नान काण घेतात आनी ह्या जाग्याक सबारण भेट दिता आसतना खंडीत जाण आमी पळयता ते उदक न्हंय बेश्टें दुसरें न्हंय पळयल्या बरी पूण थंयसर एक पवित्र घडीत घडिल्लें आमी उडास काडटा पवित्र पुस्तकांत जेजूचो स्नान जो बावतीस्मांत दिनचो स्नान ताचे उपरांत आमी पळयता मोगाच्यान जेजू कुर्सारून काडटा आसतना ताच्या काळजांत भायर सरलें उदक आनी रगत उदक भायर सरलें त्या काळजांत आनी जो आमच्या वांजेलांत आमी आयकता जी स्त्री जेजू सरशी आयिल्ली म्हाका उदक दी म्हणली जेजू म्हणलें जें उदक हांव तुका दिता तुका तान लागचें ना जें उदक हांव तुका दिता तें तुका तान लागचें ना सबार संभाशण थंय चल्ल्यो हांव सामर्यागार न्हू तूं जुदेव कशें जातलें पूण जेजू म्हणलो जें उदक हांव तुका दिता तुका परत तान लागचें ना आगमेंत म्हणून सांगल्यार जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो संभ्रम करन इस्टर म्हणटा पास्कांच्या काळार 40 दीस प्रायश्चित मागणें उपास दान धर्म आनी नाना तरेची तयारी करन त्याग आनी फरक करन आमी संभ्रमा भितर सरता आनी थंयसर भोव अपुर्बायेच्या रितीन सगळ्या सांता भक्तांचो आदार मागोवन तें उदक पवित्र करता आमी आनी तें उदक एकदम सत्य बरी जावन आसा हाचे सकत हांव ल्हान आसतना पळयला म्हजो एक विगार आसलो म्हज्या फिरगेजेंत आनी केदळा कोणी देंवसार लागल्ली कोणाक सैतान लागल्ली कोणाच्या आंगार कसले पुजेशन आसले म्हळ्यार तांकां कितें न्ही तांच्या आपणायल्ले सैतान आसले आत्मा आपणायलेले खोटे आत्मे आशिल्ले वा तांचेर तो आत्मो आयिल्लो तो काडून ताचे सरचें हाडटले आनी त्या वेळार तो पयलो उपाय करतलो हें आगमेंत तांचेर घालूंक ताच्या कानांत घालूंक त्या तोंडांत घालतलो आनी हाचे वरवीं तो किंकाड मारतलो तो सैतान किंकाड मारतलो तो खोटो आत्मा किंकाड मारतलो आमी आयकलां म्हणजे दोळ्यान पळयलां आनी अशें ताची सकत पदवी इतली आसली की आसा की पवित्र पुस्तकांतच आमी पळयता तें उदक तें पवित्र उदक जावन आसा जेच्या काळजांत थावन भायर सरलें आनी उदक आमी उपयोग करता आसतना तें पयलें आमी मानूंक काडूंक जाय तें जावन आसा पवित्र उदक उदका रुपार पवित्र आत्मो थंयसर येता आनी केदळा तें आमी थंयसर उदक आमी शेणयता आमच्या घरांत ह्या जाग्यावन पवित्र आत्मो आमचेर आमच्या घरांत तो दिवन वता तें पवित्र उदक तें भायर सरलें जिवीच्या काळजांत थावन तें आमकां सोडवून हाडटा घरांतलें सगळें मेळेपण भायर वता
सगळें खोटेपण भायर वता. माट मंत्र कितेंय केलें जाल्यार सगळें आमकां सोडयता. कित्याक त्या उदका वरवीं आमकां सोडवण मेळटा. आनी उदक आमी काण घेता आसतना म्हाकाचे न्हू त्या उदक सबार रितीन आमी उपेग करता. आदीं म्हाका इगर्जी वयताना पयलें आमी बोट बुडयतले आनी एकच बापाचें नांव काडटले नाजाल्यार भगवान कुर्साची कुरू म्हूण सांगून आमी कुर्साची कुरू काडून उपरांत आमच्या कुडीक ते आगमेंत लावन भितर सरतले. ताजो गुर्त ह्या इगर्जेंत हांव भितर सरता आसतना म्हाका एक बावतिजम दिला. त्या बावतिजमांत उडास काडून हांव आतां उदक म्हजेर शेणोवन हांव थंयसर इगर्ज माते भितर सरता. जेजूची कूड कशी हांव जावं पवित्र कुडींत भितर सरता. कित्याक आयतारा दिसा केन्ना आमी सांगाता मेळटा की ती जावन आसा एक जेजूची निगूड कूड आमी सांदे कशें आमी सांगात येता. तर तें उदक आमकां आदीं म्हाका इगर्जी भितर वता आसतना आमी तें घालूंक आसलें आनी कुर्साची कुरू काडून आमी थंयसर भितर सरतले आनी थंयसर भितर वता आसतना आमचें सगळें खोटेपण भायर सोडून देवाच्या जिवितांत भितर सरतले. बरें मीस बरें शर्माव बरें भाग्यवंतपण सगळें बरें आसलें बरें चलून वयतलें. पण आजकाल चडावत फ्रिगेजांनी आमकां तें बॅप्टिजमल फॉन्ट म्हणजे बावतिजमाचो तो जागो उदक भरलें वो आमच्या बागलाच्या भायर बोट बुडोवन कुर्साची कुरू काडचे वर बापाचें नांव काडचें आनी तें चिंतून हांव इगर्जे भितर वता म्हणलें तें आमचें हांव पयस केलां. देखून आमी हॉलाक गेल्ल्या बरी वचून वेता शीद बसता. हांव ल्हान आसतना आमी वेतेले आमी ते कुर्साची कुरू आगमेंत हात बुडोवन आमी पवित्र जातले आनी बावतिजम आमचो उडास करून हांव एक क्रिस्त आनी क्रिस्ताचे जिणेंत भितर सरता म्हूण सांगून थंयसर वचून पयलें आज जोड दिमी घाल साक्रामेंत जेजूक नमन करतले. आज आमी पळयता हांवें पळयता आसतना आमी वेता क्रिस्तांव वावरतीत एक हॉलांत बसल्या बरी बसता मागीर ते उलयता पळयता अशें पण आमचें तें घडटा. दुसरी सांगात म्हूण सांगल्यार पवित्र उदक आमी उपयोग करता आसतना खंय खंय आमी उपयोग करयाचे. पयल्या सुवातेर आमच्या घरांत पवित्र उदक दवरी जाय आनी पवित्र उदक आमकां सैतानाचेर वायटाचेर विघ्नाचेर पिड्याचेर सगळ्यांचेर आमकां मेकळें करता विंगड करता. आनी पवित्र उदक पवित्र जावन उरता देखून जेचे काळजांत भायर सरलें देखून तेंच उदक आमकां सुटकेचें जावन आसा देखून म्हाका उडास आसा. एक फावटी एका स्त्रियेन म्हाका सांगलें अदर म्हज्या घरांत कितें प्रॉब्लेम आसा बरें म्हज्या घरांत कितें प्रॉब्लेम आसा. हांवें जेजू लागीं मागलें आनी म्हणें जेजू तिका कितें प्रॉब्लेम तुजी खुशी जाल्यार म्हाका उडापें कर. मागीर तिका सांगलें हांवें तूं एक काम कर तुज्या घरांत आत्मेत आसा गी आसा बरें तर एक काम कर पयलें तुजेर घाल उपरांत घरांत तुजे भोंवतणी घाल तुजे बेसांव तुज्या घराचेर घाल हांव तुका पदवी दिता बेसांव घाल ताचे उपरांत तुवें थोडांत भोंव आनी सतमांता म्हणत तूं वच आनी हांगासर मागणें करून आसा जेजू मुखार. हांव मागणें करनासलो आनी ती वता आसतना मदेंच एक गट्ट बोब मार लागली फादर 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 म्हणून. हांवें तेका विचारलें भियेनाका घट राव भियेनाका. ना फादर म्हज्या कुडी कितें जाता फादर हांगासर म्हाका कितें जाता फादर हांगासर घट राव आनी ते आगमेंत थंयसर परतून भोंवतणी उडय आगमेंत भोंवतणी उडय. आनी त्या ती म्हणूंक लागली जायत फादर हांव तशेंच करता म्हूण दर्शन गेली. आनी ताजे उपरांत परतून कॉल कर म्हणले फादर केदळ हांव थंयसर त्या जाग्याच्या कोनशार थंयसर पावली हांव म्हाका एक तर कितें भोगलें फादर आंग घालूंक लागलें फादर हांव खावंक जेवंक लागलें फादर कितें कितें घडलें फादर म्हाका पूण केन्ना तुमी आगमेंत घाला म्हूण सांगलें थंयच्यान म्हजी सगळी पिडाय गेली आनी थंयसर प्रॉब्लेम गेले. आतां समाधान आसा फादर बरें दिसता फादर जिवाक तुमकां देव बरें करूं. हांवें सांगलें म्हाका न्ही देवाक अर्गां दी इतलेंच पुरो देवाक अर्गां दी तुज्या मागण्यांत प्रत्येक जावन दैवीक आकृतीचो तेर्स भेटे आनी देवाक अर्गां दी देवान केल्ल्या बरेपणा खातीर. म्हाका न्हू सबार फावटी हें उदक आमकां मस्त रितीन आमकां उपयोग जाता. आनी घरांत अशें घडलें की तांच्या घरा एका तरेची पिडा एका तरेची घोव बायलां मदीं झगडी बरीं मनशां जाय तितले पयशे आसात ग्रेस्त मनशां बरें आसा मोगान आसात म्हातारी आवय आसा पुरो बरें पूण तांच्या मदीं समाधान ना. ती म्हणूंक लागली फादर ही आमच्या घराची बेसांव घाल
हांव घराचे बेसांवान गेलो आतां पासून थोडे तेंपा उपरांत परतून ती म्हणाली फादर केले प्रॉब्लेम आसा आमच्या घरांत कितें कितें प्रॉब्लेम आसा आमकां कळना फादर तुमी दया करून आमच्या घरांत येयात आनी मागणी करात हांवें सांगलें हांव हांगा मागणी करतां हांव खंयसर आसा थंय मागणी करतां आनी तुमकां फुडें जातलें कितें प्रॉब्लेम तें आनी त्या दिसा तांकां एक रूप आयलें आनी तांचे लागीं झुजोंक लागलें म्हाका तुमी ह्या घरा भितर येवंक दिनात म्हाका तुमी घरा भितर येवंक दिनात हांवें विचारलें तूं कोण हांव एक खोटो आत्मो हांव एक खोटो आत्मो घरा भितर म्हाका येवंक तुमी दिनात देखून ताणें म्हळें आमचें घर देवाच्या आशिर्वादान भरलां आमचें घर पवित्र केलां आगमेंतान शेणयलां आनी पवित्र घर तुका येवंक अधिकार ना जेजूचें घर हें ताका त्या रुपान म्हळें तुमच्या घरांत येता तुमचें थंय न्हय पूण तुमचें जिवीत पाड करचे खातीर जी व्यक्ती तुमच्या घरा काम करूंक येता तिचे भितर थावन येता तांच्या घरा एक हिंदू स्त्री काम करूंक येतली सद्दां येतली झाडटली पुसतली वस्तू धुतली बरें काम करतली आनी तिचे मुखांतर हांव येता म्हणून तिणें म्हाका कॉल केलें आनी हांवें सांगलें तिका आज तावन ह्या घराक तूं येवचो न्हय भायर सर आनी तूं येवचो न्हय उगडापी केलें पवित्र उदकान आगमेंतान हें तांच्या घरांत आसलें हांवें ताका सांगलें त्या स्त्रियेक तुमच्या घरा येवचें बंद करा म्हाका न्हू थोडो तेंप पयस रावली हांवें म्हणालें फादर सगळें बरें आसा आमी आतां कितें करी जाय आमकां कामाची मेळनात हांवें सांगलें तिका आयिल्ल्या वेळार इल्लें पियोंक दियात आनी तिका पियोंक दिता आसतना एक हुंडो पवित्र उदक घालात आगमेंत घालात आनी तें पियोंक दियात जावं कॉफी जावं च्या कितेंय तिका पियोंक दियात तातूंत एक ड्रॉप घालून दियात कित्याक चेतां आसलो भायर सरता म्हाका न्हू पवित्र आगमेंत इतलें पवित्र की आमी खंय धांवची गरज ना पवित्र केलें ह्या जगान देवान बेसांव घालून तें पवित्र आसा आनी इतलें पवित्र की तें देखून तें पवित्र उदक म्हणटा हांव आगमेंत म्हणपाचो अर्थ समजुचो ना आमकां पवित्र उदक तें पवित्र केल्लें उदक तें सोडवणेचें उदक तें आनी देवानच आमकां दिलें उदक तें हें उपेग कर जावं म्हजो गुर्त तुज्या साल्वासांवा खातीर देखून हें उदक आमी खंयसर उपेग करयात सकाळीं उठ्ठा आसतना तुवें तातूंत हात बुडोवन पोट बुडोवन तुका एक बरी कुर्साची कुरू काड तुजी चिंतना तुजी उतरां तुजें काळीज आनी तुजी कूड त्या पवित्र उदका वरवीं देवाक समर्पण दी पयलें दुसरें जरी तर तूं उठले पडले पवित्र पुस्तक वाचताय परतून बोट बुडय आनी जस्ट एक कुर्साची कुरू काड तुजें उतर समजुच्या खातीर सुमया म्हजें मन उगड आनी म्हाका पवित्र कर तिसरें म्हूण सांगल्यार तूं तुज्या कुडान धांवन आनेका कुडाक येताय हर एका कुडाकी एक बेसांव घाल आनी वेळा काळा प्रमाणे गरजे प्रमाणे म्हणल्या बरी थंयसर एक आगमेंत व्हरून एक ड्रॉप उदक घाल्यार पुरो मुस्त घालची गरज ना एक ड्रॉप उदक घाल्यार पुरो तुजें कुजन नितळ जाता सगळें वायटान तुका राखता तुजो गॅसय ब्लास्ट जायना गॅस लीक जावं पुरो तो ब्लास्ट जायना तुजें इलेक्ट्रीक शॉक येना कांयच येना कित्याक थंयसर पवित्र उदक पवित्रपण देवाचें काम करता तूं घडये तुजें कार सुरू करताय एक ड्रॉप थंयसरी घाल एक तें जावन एक वाहन खंयच्या कडेन कितें जाता आमी नेना तूं सेफ पूण तुज्या उजव्यान दाव्यान फाटल्यान मुखल्यान येतली तुका सेफ्टी दवरता म्हणून खंयची गॅरंटी ना पूण जरी तर तुवें उदक उपेग केलें आनी बाबाड दवरन तुज्या वाहनांचेर एक आशिर्वाद घाल तें तुवें एक ड्रॉप उदक पवित्र उदक थंयसर शिंपडयलें ताचेर विस्वास वस बऱ्या तरेन तूं खंडीत पाटी पावतलें तुजे विस्वासाचेर वंदून आसा तिसरें म्हण सांगल्यार तूं वावराक वयताय तुज्या वावरा हातेराचेर एक ड्रॉप उदक घाल नाजाल्यार बोट बुडय ताका लाय आनी सांगता आस तुज्या भोंवतणी तुवें काम करच्या वस्तूंचेर मॅशिनाचेर तुज्या शॉपाचेर तुज्या बिजनसाचेर तुज्या ऑफिसांत हर एक कडेन तें पवित्र उदक वर एक कुर्साची कुरू काड आनी अशें तें पवित्र उदक आगमेंत इतलें पवित्र की सैतानाचेर वायटाचेर विघ्नाचेर पिड्याशिडेचेर नश्टाचेर दुस्मानाचेर आनी सगळ्या
पिड्यांतले तुका निवारतले. पवित्र उदक उपयोग कर. खंयसर तूं आसा की थंयसर राती न्हिदोंक वयताय, न्हिदोंक वयचे पयले इल्लें आगमेंत उडय. तुज्या बेड्डाचेर तुज्या रुमांत एक ड्रॉप पडला पुरो आनी ताच्या उपरांत न्हिदोंक वच. तुका बरी न्हीद येतली. तूं शिकोवंक वयताय, तुज्या बुकाचेर एक उंडू एक ड्रॉप उदक पवित्र उदक घाल आनी थंयसर तुका शिकोवंक मोन येतलें. तूं घडये तुका थॉट जागो आसा, तुज्या घरा भोंवतणी उठ आनी एक ड्रॉप ते पवित्र उदक घाल. हाचे वरवीं तुजें थॉट बरी फळां दिवंक शकतली. कित्याक केदार ताका वायरस येतात, ताका आमी स्प्रे घाल मारता, पूण पवित्र उदक जावन आसा हें सगळें तुका धर्मार्थ देवाच्या कृपेन पयशे दिनासतना आनी ताका कितें आनी कितें मिक्स करनासतना, डायल्यूट करनासतना तुका तें पवित्र करता. मगाचें न्हू पवित्र उदक न्हय त्याच वेळार कोणी सरून गेलात, घरांत कुटुंबांत सरून गेल्यात, तांचेर उदक घालात, तांचेर तें उदक घालात. सैतान तांचो पयस वचून दी आनी आत्मा देवा चडशी वचून दी. दुसरें म्हण सांगल्यार तुज्या घरांत कोण येतात तांकांय तशेंच तांचेर इल्लेशें उदक घाल आनी तांकां स्वागत कर. देव तुज्या घरा येवं दी. नाजाल्यार ती कितें कितें उलोवन, कितें कितें म्हणून, कितें कितें सांगून, कितें कितें चिंतनांनी बरोवन तुमच्या मदें झगडें जायत आनी ताणें सासणां घेनातल्या पळय तुमच्या घराचें समाधान वन वतीत. तुमच्या भुरग्यांचेर, तुमच्या व्हडांचेर, ल्हानांचेर, प्रायवंताचेर आनी प्रत्येक जावन कोणी हुशार नात तांचेर तें आगमेंत घालात. तांच्या कपालाचेर एक कुर्साची कुरू काडात. आनी अशें ज्या घरांत आगमेंत ना त्या घरांत खोटेपण सैतान आसची गॅरंटी आसा कशी म्हाका दिसता. तुमकां मेस्मरायज करना हांव, तुमकां दुसरी शिकवण दिना हांव, पूण त्या पवित्र आगमेंताची सकत, त्या पवित्र उदकाची सकत, जेच्या काळजांत वावल्या उदकाची बोड आनी पदवी तुमच्या लागीं मांडूक हाडून आसा. तसो मोग करात. सांगाता तुमी सांगाता मागणें करता आसतना, तुमचो अमरीक तेस करता आसतना वा हेर कितें मागणें करता आसतना जे दैविकाक वचून वेळा वेळा प्रमाणे ती मागणें करता आसतना तुमचेर इल्लेशें शेणयात. नाजाल्यार एक ताटान दवरून बोट बुडोवन थंयसर एक कुर्साची कुरू काडची पवित्र उदकांत एक सवय दवरात. तुमच्या भुरग्यांचे हेरांचे समस्या बेसांव घाल्या वरवीं तुमच्या भुंयमाटाचेर, तुमच्या वाहनांचेर, तुमच्या वावराच्या सगळ्या संगतीचेर तुमी वेसांव घाल्या वरवीं तुमचेर पयलें बेसांव घालात. जर कोण शेणयता ताणें पयलें आपणाचेर घालें. आतां सगळें सैतान वयतलो पूण हाचेर भितर आसतलो. देखून मगाच्या उगडास दवरात. हें पवित्र उदक तुमकां पवित्र करता. सांबाळून दवरात उदक. थोडें सवय आसा इल्लेशें उदक आगमेंत उरलें ताका आनी इतलें एक बालदी उदक घालें करनाकात. वसात ह्या जाका लागीं बेसांव घाल दिया फादर म्हण सांगात. ताणें घालें बेसांव पावता. ताणें एक बेसांव घालें तें पवित्र जालेंच तुवें विस्वास दवरी जाय. कित्याक ह्या जगाक बेसांवा वरवीं पदवी आसा. बेसांवाची पदवी आसा आनी ताच्या बेसांवान तें पवित्र करून देवान ताका पदवी दिला. इगर्मांतल्यान ताका अधिकार दिला. तूं अशें कर म्हूण सांगून. देखून एपडी देवान दिल्लें बेसांव ह्या जगा उद्देशी तें खंडीत जावन तें पवित्र जातलें आनी तुमकां तें फायद्याचें जावंक पडटलें. घरांत आगमेंत दवरात, उपयोग करात. फितीसपणां बरी न्हय पूण गरजेक पवित्रपण आपणावंक, घर पवित्र दवरूंक, कूड आनी आत्मा पवित्र दवरूंक, शांती समाधान हाडूंक आनी मागण्या वेळार तुमकां सैतान नाडनातले बरी आनी सांगात तुमकां नाना तरेचे कश्ट, दूख, बेजार आयिल्ल्या वेळार ते उपयोग करात आनी ताचेर भरवसो दवरात. कित्याक ते जेजूच्या काळजांत भायर सरला आनी ताचेर आशिर्वाद घाला आनी ताचे वरवीं इजिप्तकारांक तांबडे दर्यांत पांय भिजन आसतना फारावी हातांत राखलें आनी तें सुद्दां तुमकांय राखतलें, आमकांय राखतलें, समेस्तांक राखतलें. आनी जरी तर सैतान आयलो उपरांत ताचेर आगमेंत घालून धांवण्याच्या पयल्यानच आमी तें उदक काण गेलें जाल्यार इल्लेशें जिबेर काण घेवन आमी उपयोग केले जाल्यार कुर्साची कुरू काडून सगळी कूड सोम्यांक समर्पण दिल्या वरवीं आमी खंडीत जावन पवित्र जावेत आनी उदक हर एका रितीन हर एका कडेन उपयोग करात. मिसयूज करनाकात. ताचे पवित्रपणाचो शिराक पाटी घालून घेनाकात पूण पवित्रपणाचें पवित्रपण, भाग्यवानपण ते आपणावंक प्रयत्न करात. तुमच्या भुरग्याच्या मोबायलाचेरय एक आशिर्वाद घालात.
खंयच्या कडेन तुमचे भुरगे कितें पळोवचें, कितें देखचें, कितें बरें न्ही, पबजी नाना तरेचे खेळ खेळून टायम वेस्ट करता, कडेन जिवीत बदलीत. एका ड्रॉप थंयसर तुमी कुर्साची कूर ताचेर काडल्या म्हळ्यार म्हाका कोणें कॉल केल्यार पयलीं हांव म्हज्या मोबायलाचेर आशिर्वाद घालचें, मागीर हांव आयकूंचें. कित्याक कितें खबर येता आमी जाणा, पूण देव तें पवित्र कर म्हणून हांव आशिर्वाद घालतां. तुमी घालयत. कोणेंय कॉल केल्यार वळखीच्यान आवयन कॉल करून पुरो, बापायन कॉल करून पुरो, भुरग्यांनी कॉल करून पुरो, कोणेंय कॉल करून पुरो, इश्टांनी कॉल करून पुरो, घोवान कॉल करून पुरो, बायलांनी कॉल करून पुरो. एक बेस्ट सावंड घालून तुमी जर तर मोबायल काडलो जाल्यार बरी खबर न्हय जाल्यार तुमकां शांती समाधान तुमकां मेळटलें. कित्याक आशिर्वादाक पदवी आसा म्हणून हांवें तुमकां कळयलां. आशिर्वाद सकत आशिर्वाद कितली आमकां गरज आसा हांवें तुमकां सांगलां. म्हाका दिसता हें पवित्र उदक आमच्या सांगातच आसा जाय, आमच्या घरांत आसा जाय. आमच्या घरा भितर सतना कुशीक तें पवित्र उदक आसा जाय आनी तें काण म्हज्या घरा भितर सरता आसतना शांती समाधान काण घेवन पवित्रपण काण घेवन भितर आसा जाय. घरा भायर वयता आसतना परतून तेंच काण घेवन कशी पापसाय म्हणटा की आमची घरां जावन आसात एक इगर्मतेची सावळी आनी कशी आमची कुटुंबां आसात तशीच आमची इगर्मता म्हणटा की तेका तुमचेच घर जावन दी एक देव मंदीर थंयसर पवित्र उदक आसा केल्लें. समजला तुमची चिंता आनी तुमकां त्या पवित्र उदकाचो चड पवित्रपण काण घेवंक, पवित्रपण न्हेसोवंक, पवित्रपण जियोवंक, पवित्रपण आपणावन हेरांकी पवित्रपण दिवच्या खातीर तें तुमकां उपकार केलो म्हणून हांव खुशी उरतां. दुसरी सांगल्यार आमी धूप उपेग करता. धूप उपेग करची घरांनी. सबारण धूप घालतात घरान कित्याक धाकट्या भुरग्यांक न्हाणयल्या उपरांत इल्लोसो परमळ येवं दी, इल्लीशी न्हीद येवं दी अशें म्हणटा. थोडे धूप भुरग्यांक आमी उपेग करता, तांकां जी इश्ट आयला ती वचून दी म्हूण सांगून. ताचे विशयान चड हांव नेना, पूण हांव इतलें जाणा धूप तुमी घाल्ल्या वेळार उज्याक ते पवित्र जाल्लो तो धूप तो वयर वता गी तशेंच आमचें जिवीत देवाक आमी समर्पण दिता. आनी घरांत सांजेच्या वेळार आमरी करता आसतना देवाच्या बडव्याक आनी मरिया आमच्या मायेक सांता भक्त सांगता, बडव्या सांगता, तिका आमी स्वागत करना. आमरी म्हणटा आसतना हो धूप आमच्या घरांत आसल्यार बरो. कित्याक म्हण सांगल्यार ह्या पवित्र परबळान देवाक आमी स्तुती दिता आसतना धूप जावन आसा खुणा हे गुर्त बापा जसो धूप ताजो परमळ वयर वता गी तशें आमचें कुटुंब सगळो दिसतूय आमकां राखल्या सांबाळल्याक हांव तुका समर्पण दिता. ह्या धुंपाच्या परमळा सांगता, ह्या धुंपाच्या पवित्रपणा सांगता पळय. पूण तो धूप पवित्र करीचे की तुमकां सोडिल्लें पूण पवित्र करचें जाल्यार घरांत परतून घरांत मुयो येतात, घरांत उमले येतात, घरांत वाडा येता, घरांत एका तरेची शेड खोंकली पिडा शिडा गोरवांक तांकां हांकां कसलेय प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तो पवित्र केला बरो म्हणून सांगूंक हांव खुशी उरता. कित्याक जे ह्या जगाक आशिर्वाद घालता ते पवित्र जावन आसा. देखून पवित्र केला बरें, पूण तुमकां सोडलें पूण फितीसपणां मात्र भरनाकात, फितीसपण मात्र तुमी फॉलो करनाकात. दया करून सारकें समजून काण घेयात. हांव तुमकां सांगूंक खुशी उरतां. धुपाचो परमळ वयर गेल्या बरी देवाक अर्गां दिता, आमकां समर्पण दिता. आनी तिसरी संगत जावन आसा मोगाचें नांव मीठ. हांव तितलो नेना आसलो. एक फावटी एक इंटरनॅशनल कोर्सांत हांव एटेंड जाल्ल्या वेळार थंयसर इनर हिलींग, प्रेयर, एक्झॉर्सिझम एंड कावन्सिलींग आनी डिलिव्हरन्स आनी तो वांटो काडीत आसतना थंयसर त्या पवित्र मिठाची जाणवाय अंतरराष्ट्रीय मट्टार उसारलें हांवें समजून काण केलो. देखून ताचे उपरांत हांवें म्हणटा मीठ उपेग करा. थोडे फावटी आमची भुरगीं हांवें म्हज्या आदल्या टॉकान सांगल्या प्रमाणे सबार सैतान तांचे आसतात. हे फावटी हांव तरणाटे रेती देवन गेल्या वेळार 69 सैतान थंयसर तांणी म्हाका मेजून दाखयले. 69 सैतानाचीं नांवां हांवें तांणी बरोवन दिलीं म्हाका, तांचे ते आसात म्हूण सांगून. आनी केदळा आमचे ते खोटेपणाचे सैतान आसात. एक लाखच भायर घालचे जाल्यार एक दिसा भायर वचनात ते थोडे भितर आसतात. म्हणजे मिसाक येता आसतना ते ताका सोडटात. मीस जाल्यार कुडले ताका परतून पाटी लागतात. देखून मीस जाल्यार कुडले तांची अवस्था पळया कितें उलोवचें. तेंचं जिवीत कितल्या अपुरबाय जेजूच्या महासर्गात काण घेवन आमचें मास जेजू तें एक आनी जेजूचें मास आमचें मास जाला. आमच्या रागात जेजूच्या रागात जाला, जेजूच्या रागात आमच्या रागात जाला. पूण मीस जाल्यार कुडले
कितें उलयतात, झगडोंकच येतात, मारामारी, आदलो राग काण घेवन. कित्याक तो सैतान भायर गेल्लो, आतां भितर सरला. देखून जेजू म्हळें, तुमी सक्कड नितळनात, तुमचे मदें एकलो जो मी सांगता बुडोवन तो खाता तायते. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा तायते जेजूची कूड आनी रगत वेच्या बदलाक सैतान भितर सरलो. तायते सैतान भितर सरलो. इतलें खोटेपणां धरतल्यांक मिसा उपरांत अशेंच घडटा. देखून म्हाका न्हू एक पाटी एका दिसान वचना, एका दिसा वचना. तरेपणी सबार वेळ लागता, सबार मागणी जायचें, सबार आमी तेर्स करीत जाय, सबार उपास करीत जाय आनी आमचें जिवीत बदलीत जाय आनी आमचें बरें जिवीत पळयलो सैतान आमकां सोका सोडून वयता. आमी कितें करचें म्हूण सांगल्यार ह्या संगतींत आमी मीठ उपयोग करीत जाय. मीठ बेश्टें हाडून उपयोग करचें न्ही, पूण मीठ याजकान बेसांव घालीत जाय. आनी केदोळ त्या मिठाचेर तो याजक बेसांव घालता तें पवित्र जाता. आनी देखून मीठ आमी ताळल्यांक घाल्या बरी न्ही, गोरवांक घाल्या बरी न्ही, वा आमच्या पेजीच्या मडके घाल्या बरी न्ही. इल्लेशी घाली जाय, इल्लेशी मीठ घाली जाय. तें जावं पुरो घट मीठ, जावं पुरो पूड मीठ, तें कणगे जाय. इल्लेशें आमच्या खंयसर आमी मीठ घालता आमी तांतूं घालून आमी सेवी जाय. तें सेविल्ल्या वरवीं तें आमच्या कुडीक, आमच्या शिरांनी, आमच्या शिरांनी तें भितर सरता. आनी केदोळा तें भितर सरता त्या वेळा त्या शिरांनी आशिल्लें खोटेपण सैतान बसयलो भितर, खोटेपणांत बसयल्लें तें भायर सरता. देखून आमी पवित्र पुस्तक देखून आमी कॅरिझमॅटीक मागणे वेळा मागलें आयकूंक जावं पुरो. बापा यार तुज्या पवित्र आत्म्याक म्हज्या शिरांनी, म्हज्या आडांनी, म्हज्या बोन मॅरोंत, म्हज्या चिंतनांनी, म्हज्या बोगणांनी फुल्ल कंट्रोल तो काण घेवन दी. कित्याक शिरांनी आशिल्लें तें खोटेपण, एक नांवाचें सैतान तें म्हाका उपद्र करतात. जावं पुरो कुडीची ओडणी, एक सुलभ अशी कुडीची ओडणी. केदोळा आमी कुडीची ओडणेची आमी ताची जय धरूंक बारीच कश्टांची. पूण कितें जाता, कुडीची ओडणी जरी तर आमी ताचेर मीठ काण घेवन तें मीठ इल्लें आमच्या जेवणांत घालून आमी काण घेता जाल्यार तें सोकास आमच्या कुडींत पवित्र मीठ आसतना आमची कूड सोकास नितळ जाता. आनी अशें आमी आमची कूड पवित्र करूंक पवित्र जात्म्याक आमी आमचे भितर येवंक सोदता. देखून मीठ याजकान आशिर्वाद घाल्लें, पवित्र केलें, इल्लेशें गरजेचें. देखून तुमी मीठ जावं तुमच्या घरांनी मुयो आयिल्ल्या वेळार आनी कितें वाळे आयिल्ल्या वेळार तुमकां उपद्रवचे वस्तू आसा जाल्यार, किडी येता जाल्यार तुमच्या घरांत जायते एका तराचे तुमच्या घरा येनातल्यो वस्तू येयच्यो जाल्यार ते इल्लेशें मीठ थंयसर घालात. तर फुडें आमी म्हणून पुरो हें आगमेंत धरनीर पडटा, मीठ धरनीर पडटा, धूंप एके बोटी सकयल पडटा. काल करचें तुमची चूक न्ही, तुमी चूक करनात, तुमी बाता करनात. कित्याक फकत ते हातेर आमकां भावार्थान देवाचे लागीं व्हरचें आनी देवाची सोडवण आमी आपणावची. देखून आतां सकयल पडल्या आगमेंत चलोन गेल्या कुडले तें व्हडलें पातक महापातक जायना. उडासवरात आमचें कोशेर्त नितळ आसत जाय, आमचें मन शुद्ध आसत जाय आनी सांगाताच आमचो भावार्थ अखंड आसत जाय म्हणटा सांत पावल नव्या तेस्तामेंतान. देखून म्हाका न्हू आमकां पवित्र उदक आमच्या घरांत आसून दी, परतून उपयोग करया आमचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या कानांनी, आमच्या जिबेचेर. आनी गरज पडल्यार हुशारांतल्या वेळार तांकां इल्लेशें घालून इल्लेशें पिवंक दिवचें. आमच्या घरांत मोर नासल्या वेळार आमच्या घरा भोंवतणी कस दूख आयिल्ल्या वेळार, बेजार आयिल्ल्या वेळार, आमच्या मदीं झगडटा आसतना इल्लेशें भोंवतणी आमी इल्लेशें घालचें, एक सुंडूक घालून इल्लेशें घालचें. ताचे उपरांत आमचेर कोणी रागार आसा जाल्यार, आमच्या घरांत कोणी येता जाल्यार, आमी घरांतल्यान भायर वयता आसतना तें इल्लेशें उपयोग करचें. आनी ताचे उपरांत तेंच पवित्र उदक आमकां सर वायट हांवें निवारतलें. दुसरें धूंप देवाक महिमा दिता जाल्यार बरो धूंप घालात आनी धूंप उडासवरात धूंप घालचें. जळार धांवणचे मातें जळार धांवतात पूण धूंप घालचो देवाक महिमा दिवच्या खातीर. आज देवान दिल्या सगळ्या दिसां खातीर हांव सांजेच्या वेळार धूंप घालतां, देवाक महिमा दिता. हें तुमच्या मनांत आसूं दी आनी देव त्या देवान येतलो. घरांत आवाज म्हणटा आसतना
एके बडी आमी म्हणलें आसा. आमच्या घरांत आवाज येता फादर, आयदनां पडटात, हर एक दीस आयदनां पडटात. ताका हांवें म्हणचें, तूं म्हणटा मेल्लीं आयलात, आल्मां आयलात, सैतान आयला कोणा म्हणून, कित्याक चिंतलें देवाचो बुडवो आयला म्हणून. त्याच प्रमाणे आमचें मन नितळ आसूं दी, आमचें काळी नितळ आसूं दी, आमचें अंतस्करण नितळ आसूं दी, आमीच नितळ आसया, खंडी जावन सगळें आमकां बरें घडटलें. ल्हान ल्हान कर्तुवां वरवीं आमकां तें जायतें उडापें जातलें आनी ताचे ह्या मोगा वरवीं आमचें तें देवाचो मोग, देवाचें हाजरपण आमचें थंय, आमच्या कुटुंबां थंय, भुरग्यां बाळां थंय, शेत समार थंय आमी वांटूंक शकतले. आनी ह्या मोगान जेयले सासणाक एक दीस देवा निर्मेला दिसा आमी देवा थंय ताका रूप रोपणेची भाग आमकां फावो जातलें. देखून म्हाका विचारना आगमेंताचो उपयोग, धुपाचो उपयोग आनी मिठाचो उपयोग गरजेचे. 3 संगती आमच्या घरांत दवरया आनी हाचे पवित्रपण आमी समजून घेवया आनी एका वर्तेनी हांवें उडास करता. फितीसपण हाडूंक न्ही, पूण तुमकां बरेंपण हाडचे खातीर हे वस्तू तुमी उपयोग करीत. आज 3 वत्यां एकच स्टॉकांत हांवें तुमचे थंय वांटून गेल्यात. म्हाका दिसता हाचो उपयोग करन, ह्या 3 वस्तूंचो वा 2 वस्तूंचो वा 1 वस्तूचो उपयोग करन इल्लेशे प्रयत्न करात थोड्याच दिसांक आनी तुमच्या जिणेची, तुमच्या कुटुंबाची बदलावण पळयात. पण पयले उपयोग करचे पयले तुमी मीठ काणघेयात. उपयोग करतलो आगमेंत काणको दी आनी उपयोग करतलो धून करता आसतना देवाक अर्घां दिता म्हणून दी. तुमकां समेश तांचेर तो सरस्वती बाप, पोत आनी पवित्र आत्मा आपले आशिर्वाद घालून दी. देव बरें करूं. सगळ्यांची शांती, समाधान, सोडवण आज सदां काल आम्हा समेस्तांक. थँक्यू व्हेरी मच.